Government of India has given a constitutional right to the आमचे ST भाव आणि जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स आमच्या भुरग्यांक आमच्या ST बांधवांक दितात तेन्ना म्हजें प्रामाणीक मत हांकां रिजर्वेशन हें आसपाकूच जाय. आतां रिजर्वेशन कशें करप कितें थारावप हें सगळें काम सेंट्रल गव्हर्मेंट हें आज तें कमिशन आनी शेवट इलेक्शन कमिशन अशा माध्यमांतल्यान आमच्या मुखार वतलें आनी त्या नंतर येता ते एसेंब्लीक म्हज्या म्हायती प्रमाणे आमकां एक आयटम मूव करचो पडटलो हें ST रिजर्वेशन दिवपाक अशें म्हाका दिसता म्हज्या हेच्या प्रमाणे. पूण चड हेचेर भाश्य करतले ते आमचे जे लॉ हातूंत एडवोकेट्स आसा किंवा दिग्गज आसा जे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा ते तेचेर बरें भाश्य करूं शकता आनी ते जाले नंतर पार्लमेंटान आनी राज्यसभेन ऑलरेडी डिसायड केलां तें इम्प्लिमेंट करचें म्हणून. लोकांचे वेगवेगळे विचार आसा ह्या विचारांची देवाण घेवाण चर्चा जावपाक जाय नाजाल्यार कोण तरी कोर्टां वतले आनी कितें करतले. ही चर्चा देवाण घेवाण जाले नंतर ह्यो गोश्टी मुखार येवंक शकता अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर कमीत कमी 6 म्हयने जाय. 6 म्हयने ह्यो गोश्टी जावंक शकता. एट द सेम टायम भंडारी समाज देखून म्हणटा आमकां रिजर्वेशन दिवचें. खरें म्हणजे भंडारी समाज न्हय ओबीसी हे इक्वली गरीब लोक आसा. तातूंत आमच्या हातूंत EWS कॅटेगरी आसा आनी ह्या हाचेर दीर्घ काळ चर्चा जावपाक जाय. कारण ते कितें ओबीसीचे भंडारी समाजाचे लिडर बसल्या तांचें मत सारकें आसा. सो तांकां मेळोंक जाय. कॉन्स्टिट्युशनल रायट कितें हें पळोवपाक जाय. कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे हें आमी करूं शकता की ना हें पळोवपाक जाय आनी त्यो गोश्टी करपा खातीर ती कमिटी वर्कआवट करची पडटली आनी ती कमिटी वर्कआवट करून फुडें हांकां चालना दिवची पडटली. बट एट द सेम टायम हांकां ओबीसी खूब गरीब लोक आसा. खरें गजाल आसा ओबीसीत खूब गरीब आसा. इक्वली गरीब STीन आसा. इक्वली गरीब EWS आसा आनी त्या खातीर हें रिजर्वेशन करता आसतना सगळे फॅक्टर्स मुखार घेवन करचे पडटा. The voice for Goy.